सो म्हाका हर एक पास्टर आतां मोग मेळ्ळा जे सोम्याची चड गुंडान वळख मेळ्ळी म्हाका पास्टर आतां जेन्ना हर एकली मागण्या करतना हांव मागण्या करतली पास्टर बट जेन्ना तुमची वळख मेळ्ळी म्हाका सोम्यात एक गुंडायन सोम्याचो मोग कितें मरयेचें महत्व कितें एकामेका लागीं कशें उलयचें या एका आमच्या फॅमिली मेंबराला कशें उलयचें म्हणून म्हाका कळ्ळें पास्टर सो तुमकां पास्टर पयले सुवातेर हांव जेजू काळजांत हांव अर्घ दिता आनी आय लव यू सो मच पास्टर. हर एक त्रास तुझ्या काळजान दोरानी जाल्यार सोम्या ओटू सल आका म्हणतात खुर्साची वाट. हालेलुया. आणि मोरी त्या खुर्साच्या वाटेर चल्ली तिच्या मुखार तिचो जेजू मोरते आसा जाल्यार तिने कांयच एक उतार एक शब्द तिच्या तोंडातून भायर सरोना. हर एक वस्त तिच्या काळजान तिने दवरले आनी ती चलते आसा त्या जेजू सांगता. हर एका सिसान सोडले हर एक मनशान सोडले जाल्यार ती आवय त्या पुता सांगता. आज तुमकां कोणेय सोडला जाल्यार उरो पूण एक आसा कोण तुमच्या सांगता आसा आनी तो केन्नाच सोडचो ना. सगळ्यांनी तुमकां कान उडयला सगळ्यांनी तुमकां भायर उडयला पूण एक आसा कोण तुमकां केन्ना सोडचो ना. सोमी जेजू आपल्या खांद्यार खुरीस काडून वेता तशें सांगता मोरी वेता आनी त्या खुर्सार ताका मारता. आमच्या मदल्या हर एका मनशाक एक ना एक दीस जिविताच्या खुर्सार उंकळोंक पडटा. आमकां आमचीच मनशां जेजू कोणे खुर्सायले बायल्यांनी न्ही ताच्याच मनशांनी ताका खुर्सार मारले. लांकडाच्या खुर्सार ताका उंकळायले. ताच्याच मनशांनी ताचे वयर दोश घाले. जेजूनी काय म्हणोना ताच्या आवयनी काय म्हणोना कित्याक तांकां हें खबर आसलें ह्या स्टोरीचे अंत ह्या काणयेचे अंत हे न्ही. ह्या काणयेचे अंत जावन आसा 3 दिसां उपरांत. आज तुमच्या जिवितान कसलीच परिस्थिती उरो हांव तुमकां आयच्या राती सांगूंक आयला तुमच्या काणयेचे अंत हे न्ही. जेन्ना मनशेर तुमचे पुनर्जीवन जावचें ना तुमचे स्टोरीचे एंड जावचें ना. सोमी तुमकां असो मरोंक सोडचो ना. सोमी तुमकां अशें मरोंक सोडचो ना. तुमच्या जिवितान जेन्ना मनशेर एक साक्ष जावन उराना तुमी लोकां मुखार त्या दिसा मनशेर सोमी तुमकां मरोंक सोडचो. हालेलुया हालेलुया. तिच्या दोळ्या मुखार ताका खुर्सार उंकलायले. दोन्ही हाताक खिळे आसात दोन्ही पायाक खिळे आसात. हात हालोंक जायना आनी पाय हालोंक. तेत हात कोणे कुड्ड्याक दोळे दिले. तेत हात कोणे कानाय कानातल्या कान दिले. तेत हात कोणे मोन्याक उलोवची शक्ती दिली. ते हात खेळायल्यात जाल्यार मोरयेन एक शब्द काडूना आपल्या तोंडांतून एक शब्द म्हणले तिने आपल्या तोंडांतून काडूना. आज आमकां आमची बेसांवां सांग म्हूण आमचे साक्षी दिया आमचे टेस्टमनी दिया म्हूण उबे रावचें पडटा. लोकांक भीक मागचें पडटा. येया तुमची साक्षी दिया सांगा प्लीज देवान तुमच्या जिवितान कितलें बरेंपण केलां. कोणी नासून उडोवन येनात सांगाचें पडटा तांकां येया पूण केन्ना आमकां सांगा तुमचे त्रास सांगा तितके जिविताचे. ओ पास्टर म्हाका तुमकां मेळोंक आसा म्हज्या कडेन मस्त व्हड व्हडले स्टोरी आसात म्हाका इतले प्रॉब्लम आसा आनी इतले प्रॉब्लम आसा तितले प्रॉब्लम आसा. आमचे कश्ट सांगोंक सांगा इतली व्हडली लिस्ट आसा पूण आमचे बेसांवां सांगोंक सांगा आमचे तोंड उक्ते जायना पूण मोरयेन आपले कश्ट सांगोनात. आज आमी मोरी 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 म्हणटात. मोरये बरी 1 सेकंडी जावन दाखयलां गे आमी. मोरी मोरी मोरये विरोध उलयना. मोरी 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 ए सायबा मोरी मोरी वय पूण मोरये भितर एकी गुण आसा की मोरये बरी आमच्या बरी आमच्या भितर. मोरी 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 मोरये बरी जावन दाखोवंक सोम्यान आमकां आसा केला. मोरये बरी जावंक आसा आमकां.
मोरये खातीर फायटिंग करूंक आनी लोकां कडेन झगडे करूंक आनी तांचें नांव पाड करूंक तें करूंक आमकां आपोवना. मोरये बरी जावंक आमच्या जिवितान आसलेली खुर्साची वाट चलोवंक आनी आमच्या जिवितान आसलेले त्रास आमच्या काळजा भितर दोन हर एक देवाक अर्पून दिवंक आमचे गप्प बसून आमी फकत आमची बेसांवां सांगू, आमची साक्षी सांगू, आमची कंप्लेंटां न्हय जाल्यार आमच्या जिवितान देवान वतयली हर एक बेसांवां उलोवंक आमकां सोम्यान धाडला ह्या संवसारान. हालेलुया, हालेलुया. गप्प रावली. सोम्या जेजू वयर थावन पळयता त्या खुर्सा थावन सेकेल ताणें पळयलें म्हजो एक मनीस सीस आगी. सेकेल ताणें पळयलें ताका एकच सीस दिसलो, जॉन. एकच सीस दिसलो थंयसर, जुआंव. जॉनाक जुआंव, रायट. जुआंव थंयसर दिसलो आनी ताणें जुआंवाक सांगलें, ही जावन आसा तुजी आवय. आनी मोरयेक सांगलें, स्त्रिये, स्त्रिये, हो जावन आसा तुजो पूत. एकलो सीस जुआंव सीसाक सांगलें, मोरी जावन आसा तुजी आवय. जर आमी जेजूचे खरे सीस जाल्यार सीसाक जेजून सांगला ही जावन आसा तुजी आवय. जर आमी जेजूचे खरे सीस जाल्यार जेजूची आवय तुजी आवय. Are you getting what I'm saying? जर आमी खरे सीस जाल्यार जेजू कशे आपल्या आवयक मान दिता तसे आमी. आनी मोरयेन एक शब्द म्हळ्यार काडूना, एक शब्द. पूण जेजून खुर्सात हांव सकयल पळयतना ताका लागलें, हांगा कम से कम तो मनीस म्हणी आसतलो कोणाक हांवें दोळे दिले, तोय ना. तो म्हणी आसतलो कोणाच्या काजारान वायन उणें पडिल्लें हांवें वायन भरून दिलें, तोय ना. खुर्साच्या सकयल तो म्हणी आसतलो खंयच्या 5,000 लोकांक हांवें उंडे आनी मासले हांवें खावयले, तेय ना. तुमच्या जिविताचे पेस्तां आसतना सगळीं येतालीं, बार्बिक्यू पार्टी करूंक सगळीं येतालीं, पूण तुमच्या जिविताचे त्रास सुरू जाताना कोणीच तुमच्या सही आसचें ना. आज म्हणजे 11 वर्सांतून हांव प्रिचींग करता, हजारांनी लाखांनी लोकांक हांवें प्रीच केला. हांवें फकत लोकांचे त्रास बसून आयकल्यात. आनी हांव मोतीन बसून चिंता, केदळांचे कडेन सक्कड आसली, ही फ्रेंडां मदें मजा मारनासली, आज हांचे कडेन कांय ना, ती म्हज्या कडेन येवन त्रास सांगतात. फकत त्रास आयकल्यात हांवें लोकांची. गुड न्यूज दिवंक कोणायनी फोन करूना, बॅड न्यूज येताना सगळीं फोन करतात. कित्याक आमच्या जिवितांत त्रास येताना आमचेच लोक आमकां सोडून वतात. आमचेच लोक आमकां एकलोच सोडून खुर्सार उंकाळटाना सोडटात आनी आमच्यातून पयस वतात. आज ह्या हॉलान कोण गे आसात, तुमचेच लोकांनी तुमकां सोड. हांव बायलांचे उलयना, बायलांची खबर सोड. तुमचेच लोक तुमच्यातून पयस जाल्यात. तुमचेच लोक तुमकां सोड. अशेंच सोड न्हय, त्या खुर्सार उंकळूंक सोड तुमच्यातून पयस गेल्यात. आनी आज ती तुमकां वळखनात. आज तुमचे लोक तुमकां वळखनात. त्या खुर्सार तुमकां एकलोच सोडला. आनी मोरी थंय तर आसा आनी तिका एकी सवालाची जवाब समजना. देवानच वो पूत दिल्लो जाल्यार खुर्सार कित्याक मरता, मोरये कांय समजना जाल्यार तिच्या मुखार तिचो एकलोच पूत मरता आनी ती तिच्या दोळ्यांतून पळयते आसा. तुमची स्वप्नां मरतना तुमी पळयल्यात. तुमच्या जिविताची उमेद मरतना तुमी पळयल्या. तुमच्या जिवितान आसल्लो मोग मरतना तुमी पळयला. तुमच्या जिवितान आसल्ली तुमची उमेद येवच्या फुडारा खातीर हे सकड मरतना तुमी पळयला. कित्याक तुमच्या दोळ्या मुखार ते वस्तू मेल्यात. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. आनी जेजू ख्रिस्त मेलो थंयसर मोरयेन कांयच सांगूना. सकड तिच्या काळजान दवरले. सकड तिच्या काळजान दवरले. आज कोण तरी बायल हांगा आसा, कोण तरी भाव हांगासर आसा. तुमच्या जिवितान मस्तुपुरा मेला आनी तुमकां कोणाय कडेन सांगूंक जायना. तुमच्या काळजा भितर आसा. तुम्ही तुमच्या भुरग्यांक सांगूचे प्रयत्न करतात, ती वळखना. तुमच्या घोवाक, तुमच्या बायलेक समजना, तुमच्या आवय बापायक समजना. तुमच्या काळजान मेल्ले वस्तू, ताचे डेड बॉडी फकत तुमकां गुत्त आसा तुमी खंय काळजान पुरला म्हणून. पूण आसात आनी कोणीच ना तुमच्या सांगात.
आणि ती कूड त्या खुर्सातून देवयली आणि ते कूड त्या सेमिस्त्री भितर घाल त्या पोंडान एक फातर थंयसर दवरलो. एक फातर थंयसर दवरलो म्हळ्यार ही वस्त भायर येवंक साधना. थोडी मनशां तुमकां अशें मारून घालतली की तुमकां उठोवंक दिवची ना. तुमचीच मनशां तुमची अशी भेंकट म्हण सकयल घालतली की तुमी इल्लेशे तकली वयर उखल्ल्यार तुमकां परत्यान मारून सकयल घालतली, कित्याक की तुमकां वयर येवंक ती दिवची ना. आनी तुमी सकयल आसात, तुमी सकयल आसात आनी ताच्या मुखार एक व्हडलो फातर दवरला की तुमी केन्नाच वयर येवंक न्हय म्हण. पूण कितलो वेळ दवरीत ती? शुक्रारा दीस दवरीत, सोनवारा दीस दवरीत, पूण एक आयतार येता पुनर्जीवनाचो आयतार. खंयच्या दीस सोमी जेसू, हे सोमी जेसू त्या पोंडव्यातून परत्यान भायर येता, कित्याक जिविताक खंयचेय मोर्न धांपून दवरूंक जायना. तुमकां खोद नाय की सकयल दवरूंक जावचें ना, कित्याक सोमी जेजू तुमकां वयर उखलचेर आसा. हांवें सांगलें सोमी जेजू तुमकां परत्यान वयर उखलचेर आसा. तुमकां लोकांनी सकयल घाले, तुमच्या कुटुंबान सकयल घाले, तुमच्या दुस्मनांनी सकयल घाले, तुमच्या शेजाऱ्यांनी सकयल घाले, पूण तुमकां सोमी उखलचेर आसा वयर. तुमचो सोमी तुमकां परत्यान एक फुटी वयर उखलचेर आसा. आनी हांव हें सांगून तुमकां टॉपीक बंद करता आयची की सोमी जिवन जालो आनी 40 दीस ह्या संवसारांत रावलो. कितले दीस? सोमी 40 दीस ह्या संवसारांत रावलो लोकांक दाखोवंक हो हांवूच कोणाक तुमी मारले, हो हांवूच कोणाच जीव जाला, हो हांवूच कोण परत्यान मरचो ना. ही जावन आसा तुमची साक्ष, तुमची साक्षी. तुमच्या गांवांत तुमी त्यात लोकां मुखार चलतली आनी तुमी सांगतली हो जावन आसा हांवूच. कोणाचे तुम्ही नाव पाड केल्ले हो जावन आसा हांवूच. कोणाक तुम्ही गाळी दिल्ले हो जावन आसा हांवूच. आनी हांव मेल्लो पूण परत्यान मरचो ना. हालेलुया, हालेलुया. आनी हांवें तुमकां एक वस्त सांगली की आयच्या म्हज्या विशयाचें नांव जावन आसा मोरये तूं जावन आसाय सुभागी. तूं जावन आसाय सुभागी. हांवें कित्याक सांगलें खबर आसा? कित्याक सोमी जेजू 40 दीस सारकें आयका 40 दीस ह्या संवसारांत रावून वयर गेलो आनी 50व्या दिसा हाका आमी म्हणटात पेंटेकॉस्ट. कितले जाणांक खबर आसा? पेंटेकॉस्ट, पेंटा म्हळ्यार 50th डे. सोमी जेजू जिवन जाल्ल्या 50व्या दिसा सीस अप्पर रुमांत वयल्या कुडांत मागणे करनासतात आनी तांच्या सांगात मोरी आसा. सारकें आयका, ती वयल्या कुडांत मागणे करनासतात आनी तांच्या सांगात मोरी आसा. हांवें म्हळें देवान मोरयेक सुभागी म्हूण कित्याक सांगलें खबर आसा? देवान मोरयेक सुभागी म्हूण कित्याक सांगलें खबर आसा? देवान ताच्या आंज बोडव्याद्वारे मोरयेक सुभागी म्हणून सांगलें. वय ना? सगळ्या स्त्री येतावन सगळ्यांचे की बेसांव आसली तूं बायल कित्याक सांगलें खबर आसा? कित्याक एक दिसा पेंटेकॉस्ता दीस सगळे सीस बसून आसात. जेजू खंय गेला? सर्गार गेला आनी मोरी तांच्या सांगात आसा आनी सगळे सीस बसून आसात आनी बसून आसल्या वेळार थंयसर बायबलान बरयला एक आवाज येता जोरान गडगडो आयिल्ल्याशी आनी थंयसर पवित्र आत्मो येता तांच्या मोदेगांत. वेट अ मिनिट. सगळीं वयर बसून आसली वयल्या कुडान कन्फ्यूज जाता हें कालें जालें म्हूण. पूण फकत मोरी
आपल्या पोटार हात दवरता आनी सांगता म्हाका खबर आहा म्हजो पूत आयलो म्हाका खबर आहा म्हजो पूत आयलो कित्याक 33 वर्सां पयलीं हांवें हाका म्हज्या गर्भान उखलल्लें आनी परत्यान वो आत्म्या रुपार म्हज्या गर्भा भितर आयला तरी मोरी एक सुभागी म्हूण कित्याक सांगलें खबर आसा मोरी जावन आसा एकच स्त्री ह्या पृथ्वी वयर कोणें आपल्या एका भुरग्याक 2 पटी जल्म दिलो मोरी जावन आसा एकच बायल ह्या पुरा संवसाराक तुवें तुज्या भुरग्याक परत्यान पोटान घालयत की ना परत्यान जल्म दियत की ना मोरी जावन आसा एकच बायल ह्या पुरा संवसारांत कोणें आपल्या भुरग्याक 2 पटी आपल्या गर्भांत उखल्ले एक पटी 33 वर्सां आदीं केन्ना जेजू एक ल्हान बाळोक जावन आयलो आनी 33 वर्सां उपरांत केन्ना तो पवित्र आत्म्याच्या रुपार आयलो 2 पटी ते जावन आसा मोरये तूं जावन आसा Oh my God. ते सेम बेसांव तुमच्या जिवितान येवचार आसा पूण रूप बदलून येवचार आसा थोड्या फावटी कुडी रुपार येताना आमी त्या वस्तूक वळखतात पूण आत्म्या रुपार येताना आमी ती वस्तूक वळखना जेजू कुडी रुपार येताना आमकां कळ्ळें की तो देवाचो एकलो स्पूत म्हूण मोरयेक कळ्ळें पूण आत्म्या रुपार येताना बाकी कोणाय की कळना पूण मोरयेन पोटार हात दवरून सांगलें Oh, I know he's my son. खबर आसा हो म्हजो स्पूत कित्याक म्हाका सेम अभिषेक 33 वर्सां पयले म्हज्या गर्भा भितर आयिल्ले ते सेम फिलींग आनी ते सेम सेन्सेशन आज म्हाका येते आसा हो म्हजो स्पूत आनी कोणीच न्हय आत्म्या रुपार तुमची बेसांवां येवचार आसा Oh my God, my God, my मोरये तूं जावन आसाय सौभागी कित्याक तूं एकच बायल जावन आसाय कोणे आपल्या भुरग्याक 2 पटी आपल्या गर्भान उखल्ले आमचे दोन्ही हात वयर करूया तुमची बेसांवां येते आसात आत्म्या रुपार येते आसात तेच वस्तू खंयचे तुमी होगडायल्ले आता रूप बदलून येते आसात ते तू मोग खंयचे तुमी होगडायल्लो ओ रूप बदलून येसे हा ते तेत बेसांव पूण नांव बदलून आयला तेंत बेसांव तुमच्या जिवितांत निसरून गेल्ले पूण नांव बदलून आयला ओ नांव बदलून आयला नांव बदलून आयला आनी नांव बदलून आयला Oh my God, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. आपले हात वयर दवरा आपले हात वयर करा आपले दोळे बंद करा Oh, the blessing is coming. सोम्याचे बेसांवां येते आसात सोम्याचे बेसांवां सोम्याची बेसांवां सोम्याची बेसांवां Come Holy Ghost. I said come Holy Ghost. ये पवित्र आत्म्या ये उलो मारा सर्गींच्या आत्म्याक उलो मारा सर्गींच्या आत्म्याक रिको राबाका सांतारिया लामाको शेबेकेसे ये आपल्या काळजात Oh, yes, Lord. Yes, Lord. ये आमोलिक वेळ होगडाय नाकाच तुमच्या जिवितान इतली वर्सां तुम्ही होगडायल्यान तिशीनिशीन पळोवन आनी मनशाची तोंडां पळोवन ह्या वेळार दोळे बंद करून तुमच्या सोम्याचे रूपणे पळया कित्याक तो रूप बदलून तुमच्या मुखार येते आसा हे जीसस हे माय गॉड तुझे तेंच बेसांव तुझे तेंच बेसांव रूप बदलून येते आसा Yes, Master. Yes, Master. Hey, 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 hey.
सो मी म्हणटा म्हज्या भुरग्यानो तुजी दुखां म्हाका दिसतात पूण तूं जावन आसाय म्हज्या आपूर बायचे तूं जावन आसाय म्हजे भुरगे तुका संवसारान सोडला पूण तूं अनाथ नाही तुका तुजी दुखां पुसूंक हांव आयला तुजो पप्पा तुजो डॅडी तुजो सर्गीचो बाप म्हज्या धुवेचो म्हज्या पुताचो दुखां पुसूंक हांव आयला Yes, sir. Amen. भिया का ताई लोगी पोटान तो कोण सोलागता ना ना पास्टर हांव सुमार दिसतान वेट करत आसलो म्हाका अवकाशच मेळना पास्टर कॅमेरा फाटल्यान रावन प्रेज द लॉर्ड हांव देवाक कारका दिता आनी स्पेशली हांगासर म्हाका सगळे म्हणटात लिव्हिंग टेस्टिमनी कित्याक अगर मनीस जीव या म्हणल्यार मनीस जीव आसा जाल्यार तेचो व्हडली टेस्टिमनी न्ही पास्टर देवान इतले बरें दवरला इतले फर्स्ट क्लास आनी न्हीद जावन देवाक हांव अर्घ दिता स्पेशली ह्या चर्चाक येतात देखून कित्याक म्हणल्यार हांव आजुनूय कॅथलीक रोमन कॅथलीक आनी लोक म्हाजेच लोक म्हणटात की तो थंय वचून तशें जालो अशें जाला ताणें कितें सांगलें तें म्हाका कांय केअर ना आतां कित्याक म्हणल्यार देवाचें उतार म्हाका मेळटा खंयसर भरपूर मेळटा रियली हांव देवाक अर्घ दिता की म्हाका त्या तितल्या मापान मेळटा आसा देखून आनी भायर लोक कितें म्हणटा म्हाका कांय परवा ना कित्याक आमी पयले सुवातेर सोम्याक स्थान दिवंक आसा पयले देवा बापाक मान दिवंक आसा देखून आनी लोकांसाठी म्हाका रियली कांय केअर ना आनी म्हाजे थंय सद्दां म्हटल्यार बरी नवे नवे विचित्र घडिता घडनच आसात आनी मस्त आश्चर्य मस्त मिराकल्स जावनच आसात आनी लास्ट कोंकणी सर्विसा दीस त्या दिस येवनचे बारी डावट आसले म्हाका हांगा मागण्याक इवन हय त्या दीस मस्त प्रॉब्लम येवन आसले सकाळी जावन आनी मस्त अर्धे दूख आसले त्या दीस मस्त पेन आसली आनी म्हाका बारी डावट आसले आज हांव मागण्याक वेतलो म्हणचे आनी लास्ट मोमेंटार कशें करून आयलो इवन अर्धे दूख आसले हांगा आसतना केन्ना तुमी मागणें करूंक सुरू केलें हांव कॅमेरा धरूनच एकदम शेक जावंक सुरू जालें म्हाका कॅमेरा हातांत आनी इतलें अनॉयंटींग म्हाज्या देवान आयलें की मागीर म्हाका कळोकूच ना काले जालें म्हणजे ताच्या मागीर अर्धे दूख आसले म्हणून हांव विसरून गेलो कंप्लीट ताच्या मागीर एक चुरी फील जावन टील नाव आनी मुखारी जावचें रियली आनी तशें मस्त जावनूच आसात आनी पयले काम करूंक कितलेशे कश्ट जातले आनी थंडेत तर मस्त कश्ट जातले सकाळी उठूंक पूण न्हीद जावन सांगचे जाल्यार देवान म्हाका इतलें तांक बळ दिला की काम सगळें करचें करनी आनी रातीक मरी नाही देवाक रियली देवान म्हाका इतलें स्ट्रेंथ दिल्ले बसत आनी रियली दिसान दीस मस्त अनॉयंटींग इवन हांव चिंता की आतां कॅमेरा जर घेवन आसल्यार म्हाका तितले टायम हें करूंक जायना कित्याक तुमी
देवाचे उतार दिताना तितले एन्जॉय करूंक जायना तांचो भितर हे करूंक जायना म्हण घेवन पूण तारी मस्त एनर्टींग मेळत आसा रियली हांव देवाक आय थँकफूल अँड वन वर्ड आय वॉन्ट टू से यू रॉक फर्स्ट Wow. Wow. What a blessing. What a blessing. Amen.